स्पीकर सर प्राध्यापक सुरेंद्र सिरसाट हांचे आज सकाळी देहांत राती देहांत झाले. हांव पर्सनली तांच्या घराकडे सकाळी विजीट करून तांकां राज्याच्या वतीन दुखोळ राज्याच्या वतीन तांकां ट्रिब्यूट फ्लोरल हे करून रितूय दिवन आयलो. आम्ही स्टेटीच्या वतीन तांकां गार्ड ऑफ ऑनरूय दिवपाक सांगलो. स्पीकर सर ते माजी मंत्री माजी सभापती म्हणून तांच्यांनी काम पळयलां. तांच्या टॅन्युअरांत जे कामकाज जाल्लें शिक्षण मंत्री म्हणून आनी सभापती म्हणून ते सदोदी नोंद दवरतले. तांच्यांनी गोंय राज्याच्या शैक्षणीक क्षेत्रात शैक्षणीक मळाचेर जें काम केलां तें सदोदीत गोंय याद दवरतलें. विशेश करून तांच्यांनी म्हापसांत ज्यो शैक्षणीक संस्था सुरू केल्यो आनी बार्देसांनी पुराय तालुक्यांतल्या भुरग्यांक शिकपाची संद तांच्यांनी मेळोवन दिली. हांव तांच्या आत्म्याक शांती लाभू. तांच्या घरच्यांच्या दुखांत आमी सहभागी आसा. तुमी संदेश तांच्या घरच्या पर्यंत कळचो. आमच्या सरकारच्या वतीन तशेंच म्हज्या भारतीय जनता पार्टीच्या वतीनूय बी हांव दुख्ख व्यक्त करतां.